नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. पंचायतीन तपासून पळोवचे वेदांताकडले परवाने. गावात उबारपाक दिवचे नात फ्लायओव्हर. रातची ट्रक येरादारी करात बंद. नाजाल्यार येतले रस्त्यार. तापली पिळगांवची ग्रामसभा. लोहिया मैदान हे लोकांचे मैदान न्हू सरकाराचे. चळवळीक वापरपाक दिनात लोहिया वा आझाद मैदान तर उबी करची पडटली लोक चळवळ. संदेश प्रभुदेसायाचे आवाहन. रेडी जाला बांदून वाळपय 70 झोनल एग्रीकल्चराचे नवे कार्यालय. पूण सरकाराक उक्तावणाक मेळना मुहूर्त. कोणाची पळयतात वाट काय लायतात लोकांची वाट. सरकाराक लोक प्रश्न. आनी आतां खबरो विस्तारान. वेदांता कडेन खण चलोवपाक गरजेचे परवाने आसात जाल्यार पंचायतीन तपासचे. लोकांक पिट्टले खण येरादारी घेवन पिळगांवची ग्रामसभा तापली. रस्ते चिखलाचे गांव तांबडो करपी खण येरादारीच बंद करात, लोकांनी मागला. चवथी वेळार तर रस्ते अजिबात वापरपाक दिवचे नात, लोकांनी शिटकावणी दिल्या. घरा कितले मिटर गेला ते तुका पयलीं सांगलेली हांव सगळी. लोडिंग पॉयंटाचेर 30-40 मिटराचेर ती लोडिंग पॉयंट 5-10 मिटराचेर सुद्दां थोडी घरां आसा. जाल्यार आमकां त्या प्रमाणे हांगा थर्ड शिफ्ट नाका. दादमानस थर्ड शिफ्ट नाका. आफ्टर 10 बंद सगळें हें लोडिंग. ते आतां सकाळी 6 पर्यंत. मय मतदारसंघातले मय, शिरगांव, पैरा, पिळगांव सारकिल्ल्या गांवांक खणींनी पिडल्यात. गांव आनी गांवाचो सैम काबार करपी खणींक जावचो तसो विरोध आयजवेर जाल्लो दिसना. आनी जालो जाल्यार तो तिगलो ना. कणोन आसलेली लिडरशीप तेकाच जबाबदार. पूण पिळगांवकारांनी मात आपल्या अस्तित्वाचें सैम राखणेचें व्रत चालूच दवरलां. आयतारचे ग्रामसभेत तेचो दिश्टावो घडलो. गांवांतल्यान खण येरादारी लोकांक पिडत येयल्या. सरकारी अधिकारी येतात आनी तात्पुरतो उपाय काडटात. हो उपाय लेगीत शेतकारांच्या विरोधात आनी खणवाल्यांच्या फावरात. सुप्रीम कोर्टाचे नेम मोडून मायनिंग चलता हें डेप्युटी कलेक्टर वा हेर अधिकाऱ्यांक बेस बरें खबर आसा. तरीकय लोकां बदला खणवाल्यांचीच तळी सरकारी अधिकाऱ्यांनी आयजवेर उखलून धरल्या. पिळगांवचे ग्रामसभेत लोकांनी तिडकीक वाट मेकळी करून दिली. म्हाका सांग, जो फाटलो ट्रान्सपोर्ट लास्ट टायम हांवें केलो ट्रान्सपोर्ट पळय, तो सारमानच तुमी एंड करिनासले मरे. तो भितर कंपनीन घाली मरे. सो ह्या वर्साक कित्याक तसो करूंक ना? कंपनीक तुमी सांगपाक जाय आसलें तर. तेंच्यांनी कंपनीन कितें सांगलें हेका आमच्या मायन्स डिपार्टमेंटान की आमी दोनूच जंक्शनाक हें करता, क्रॉस करता. मये क्रॉस आनी पिळगांव जंक्शन. आनी तेंचे जे मेंबर हाडले आनी दाखोवपाक सर्वे केल्ले पळय, तेन्ना तेंचे न्यू प्लांटान आपूण सगळी स्टॉक घालता म्हणून सांगलें. सो तसोच घातलेलो. त्या टायमार सिजन क्लोज जाल्लो मरे. आमचो माडवो आमच्या सारमानच वयसान नासली मरे. मागीर ह्या वर्सा कित्याक करूंक ना तेंच्यांनी? कित्याक गेलो तेंच्यांनी? कर्नाटकासून सर्वेवर हाडलेले. तेन्ना सर्वेवर जेन्ना येयल्ले हांगा सर्वे करपाक, तेन्ना पंचायत बॉडी एक तरी घेवपाक जाय आसली की आमची गांवांतले. ती आयज सांगता ती गाडी फक्त 2च घरां जी मायनिंग लिजान आसा म्हणून दाखयली. खंयची फक्त जी देवती घरां आहा कोणाची तिवरेकारांनी हे. आनी गाडी थंयसरच कामतीच्या गेटी कडेन गाडी रिटर्न जाल्यार गेल्या. थंयच्याच रिटर्न गेल्या जाल्यार फुडें गाडी वचोंक ना. फुडें गेल्ली जाल्यार तांकां कळटा आसली की सारबानात कितली घरां आसा पळय ती. आनी फक्त इसीन 2च घरां मायनिंग आसा म्हणून दाखयतात. सर्वे करता आसतना जे कर्नाटक ते येतले आपल्याक जाय थंयचे सर्वे करतले वयतले. ते चुकले सांगपाक. 2 घरां भायर येता आनी बाकीची उरलेली घरां भितर येता सांगपाक. अशें तेंच्यांनी कर्नाटकाची हाडली. तुमी तेन्ना तेंच्या पंच आतां तेणी म्हटलें की फुडली जेन्ना अशी एक्टिविटीज आसतली सर्वे करतले तेन्ना तुमकां घेवपाक जाय फूल बॉडी पंच. आनी तेन्ना तुमी सांगपाक जाय. इवन डीव्हीआर घेतला. डीव्हीआराचेर कांयच दिना हांगासर. तेंचे ट्रान्सपोर्टेशन कशें जाता पळयलें आसतलें तुमी. डीव्हीआर हांगासर डिजिटल रेकॉर्डिंग आसा न्ही. तेंका सांगलेलें कितें हांगासर एक हें आसा पळय हांगासर दियात म्हणून स्क्रीन ती दिवंक ना तेंच्यांनी. जर कितें इन्सिडेंट जालें न्ही जाल्यार ते आपल्या कॅमेराचेर वयले हाडून दाखयता. हो हांगासर स्वप्नीला खबर आसा. स्वप्नील म्हाका दिसता 3-4 दा हांवें पळयलो स्वप्नीला. कितें इन्सिडेंट जावन स्वप्नील थंयसर आसता थंयसर जंक्शनाचेर. त्या वेळार थंय कितें जाल्लें ते दिसाच पळयलें हांवें. कोणाक आमचो रितेश दिमोणकर हार्डली 15 दीस जातले. हांव 5 तारखेक स्वप्नील म्हाका दिसलो. आनी तो रितेशाक ते हाडून परत हे दाखयता
म्हणजे प्रत्येक फावटी लोकांनी फेस करचे आणि गावच्या लोकांक कोणाचंच काय आमकां आयकूंक ना. प्रपोज केली अशें ती फुलफील जाली काय म्हणटा सांग ना न्ही 39 पाणी ह्या विशयाचेर इसीच्या विशयाचेर म्हाका पॉयंटार येवचो पडलो जो हांवें पॉयंट दिला तो ग्रामसभेक. आयज जी परिस्थिती आहा पळय सारमंचेची, हांव सारमंचेची उलयतां, 90% जी घरां आसा, 95% जी घरां आसा ती इसीच्या बेस आसा. इसी दिल्या पळय ती तेका बायंडींग ना. इसी कितें म्हणटा, पॉयंट नंबर पेज नंबर 13 ते कितें आसा की जी 200 जी मायनिंग रोड आसा जावं मायनिंग जे कितें चलता पळय त्या हितून रुरल एरियेत ग्रामीण भागान की घराच्या 200 मीटर भायर जे आसूंक जाय. हे आसा काय तेन्ना तुमी केल्ले अभ्यास काय म्हणटा तेजेर, तेन्ना तुमकां जर दिल्ले म्हणटा कितें जाल्यार तेन्ना तुमी तेंचे तुमी दिल्ले तांकां स्पश्टीकरण की बाबा आमची सारमंचेरी 10 मिटराचेर घरां आसा, 5 मिटराचेर घरां आसा मायनिंगच्या ट्रान्सपोर्टाचेर. मिना खणीचो माल व्हरपी ट्रक गांवाचो रस्तो तांबडो करून सोडटात. गिमांत धुल्ल आणि पावसात चिखोल. पिळगांवकार कितलींशींच वर्सां जालीं ह्या अत्याचारा विरोधात आवाज काडत येयल्यात. पूण दर खेपे सरकारी पावण्यार आंदोलन आणि आवाज बंद करपाचो यत्न जाता. खणवाल्यांनी नवी शक्कल काडल्या. गांवांतल्यान खण मालाची येरादारी करपाक फ्लायओव्हर बांदपाचो प्रयत्न खण कंपनीन सुरू केला. पिळगांवकारांनी ह्या फ्लायओव्हराक खरसाणीन विरोध केला. टीचर म्हणजे जी सारमनस नायट शिफ्ट चलता थंय तो नायट शिफ्ट जी आसा हितून जवळ जवळ 200 मिटराचे भितर घरां आसा हांकां त्रास जाता आनी भुरग्यांची एग्जामी आसता आनी कितें आसा हे नायटीक जावन त्रास जाता. म्हणून ती नायट सुद्दां बंद करपाचो हो असो एक डिसिजन हेंचे आमी पंचायतीक घेतलेले आसा आनी अवश्य ते म्हाका दिसता जावपाची अशें शक्यता आसा जातले. आणि फ्लायओव्हरचो कितें विशय? फ्लायओव्हराचोय आमी डिमांड घातला की आमकां फ्लायओव्हर हो नाकाच. कित्याक फ्लायओव्हरान आमकां कितें फुडें जातलें पळय हें आमकां आतां तरी दिसता दृश्य की कितें जातलें. कित्याक आयज जर ह्या रुटाक जर ह्यो आमच्या 6 व्हिलराच्यो गांवाच्यो ज्यो गाडयो चलता तेन्ना फाल्यां जर फ्लायओव्हर जालो जाल्यार कंपनी म्हाका दिसता आमच्यो 12 टनाच्यो डे नायट गाडयो चलयतल्यो आनी आमचे जे लोकल जे ट्रकवाले आसतले आनी कितें आसतले हेंकां नश्ट करून उडयतले आनी मागीर फाल्यां जो पावसान जो रेबो आनी कितें हो सगळो शेतांनी वयतलो आनी सगळे नश्ट जातले ह्या भया खातीर आनी त्रास धोकादायक जातले म्हणून आमी आमकां हें नाका. त्या संदर्भात आमकां मेन आमचे विशय आसले ते मायनिंग संदर्भात आणि आमचो दुसरो विशय आसलो तो फेरये बद्दल. मायनिंगेचो विशय जर आयज धरलो जाल्यार आमी आयज 2 वर्सां जालीं जी मायनिंग लागून अगेन्स्ट तेंच्या जे खंयच्या डिपार्टमेंटाक आमी लेटर करता जावं ते मागीर कलेक्टराचें ऑफिस आसूं, डेप्युटी कलेक्टर आसूं, डायरेक्टर ऑफ मायन्स आसूं, पोल्युशन बोर्ड आसूं, कोणूच आमच्या हेजेर लक्ष दिना. कसलेच हेजेर आमी कितें कारवाय तेजी 3-3, 4-4 म्हयन्यांनी येतात ते. आनी त्या टायमार आतां एकूच तुमकां उदाहरण दिवचें म्हणजे फाटल्या दिसांनी 2 जुनाक एक इन्स्पेक्शन मॉनिटरींग जाल्लें थर्ड शिफ्टी बद्दल. सारमंचेची नायट चलता पळय त्या बद्दल एक मॉनिटरींग जाल्लें आनी तेन्ना तें मॉनिटरींग करपाक 2 जुनाक ते येयले. मशिनां बीन सगळीं फीड केली घरांनी आनी पळयता जाल्यार भितर गेटी भितर कांयच ना चालू. सगळे मायनिंग एक्टिविटीज बंद दवरल्यो. अश्यो गोश्टी घडटा. आणि फ्लायओव्हरचे कितें आहा? फ्लायओव्हराचें आतां कितें जाल्लें आसा, फ्लायओव्हर हो ते आतां तेंच्यांनी फायल हांगा पंचायतीन दिल्लेली आसा लायसनाक. पूण ती जर फायल जर फाल्यां जर तो फ्लायओव्हर जालो जाल्यार आमी सारमनस कंप्लिटली काबार. कित्याक आयज इसी म्हणटा कितें की 200 मिटरा भितर जे मायनिंग ट्रान्सपोर्ट आसता पळय ते जी हें आसूंक जायना, कितें आसूंक घरां आसपाक जायना. जाल्यार आयज 90% जी घरां आसा सारमनचे वयली ती 200 मिटरांनी येता आनी वड बेजीस ते आतां ते मायनिंग चलयता आनी खंयच्या आदाराचेर ते आयज हेका फ्लायओव्हराक मागता. आयज फ्लायओव्हराक जर पंचायतीन परमिशन दिलें जाल्यार सारमनस काबार. हेचें कारण कितें जाल्यार मुळगोवच्यान ज्यो तेंच्यो डंपर्स व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो आसा पळय त्यो डायरेक्ट बरोवन फ्लायओव्हरा वयसून हांगा येतल्यो खंय सारमंचेर येतल्यो. रात दीस चालू उरतले, 24 वरां ट्रान्सपोर्ट चालू जातलो. आयज तांकां कंडिशनां घालून सुद्दां पब्लीक रोडार तेंच्यांनी अंदाधुंदी केल्लेली आसा आनी आमचे सरकारचे डिपार्टमेंटाची पंचायत जावं पोल्युशन बोर्ड एकामेकाचेर घालतले आसा. आयज पोल्युशन बोर्डान एक लेटर पंचायतीक धाडलेलें आसा. त्या आदाराचेर 4 डिपार्टमेंटाक तेंच्यांनी इन्फॉर्म केल्लेलें आसा. डायरेक्टर ऑफ मायन्स, कलेक्टर, RTO, ट्रान्सपोर्ट
आणि पंचायत तुम्ही ॲक्शन घ्या म्हणून. पूण आयज एक म्हयनो जालो सगळे जाण ते लेटर आपल्या फायलीन तशें दवरलेलें आसा आणि कोणूच तेजेर ॲक्शन घेवंक वचना. कित्याक ट्रान्सपोर्ट चालू जालो. तुमकां खबर आसा तुमच्या माध्यमान हांगा आमी कितले फावटी तुमी आमकां ते हितूर दाखयले तुमकां आमी रस्त्याचेर. आमी गुगलाचेर सुद्दां ते फोटो सगळे धाडलेले आसा पूण खंयसरूच कांय ॲक्शन घेना. ताका लागून नाइलाजासून आयज आमी ग्रामसभेक घेवन आमी ठराव घेतलेलो आसा की हे आमकां फ्लायओव्हर आनी तो प्रायवेट रोड कितेंच सांगनाका. तेंच्यांनी आपलो कसो तो सोल्युशन काडचें आनी चालू करचें. मागीर नाईट शिफ्टूय नका. नाईट शिफ्ट तर नाकात. आमी नायटीचे सांगलेलें आसा. तो सेपरेट तांकां ठराव घेतलेलो आसा नायटीचो की 10 ते सकाळचे 6 जायसर तेंची कसलीच एक्टिविटी सारमांचेर चालू आसूंक जायना. जावं ती गेटी भितर जाल्यार गेटी भायर रातची बंद. कित्याक आमचो फंडामेंटल रायट आसा की आमकां वीज वेवस्थीत मेळपाक जाय. लोहिया मैदान हे लोकांचें मैदान. सरकाराचें न्हू. प्रोटेस्ट करपाक एका तेंपार ह्या मैदानार मिटींग घेवपाक परवानगी घेवची पडनासली. आतां मागून लेगीत दिनात अस्वस्थ करपी गजाल. सरकारी कार्यक्रमाक लागून जर लोक चळवळीच्यो कार्यावळी लोहिया मैदानार वा आझाद मैदानार करपाक मेळना जाल्यार लोक चळवळ उबी करची पडटली. संदेश प्रभुदेसायान सांगलें. जी येता म्हणल्यार जालें. कित्याक म्हजें घर अशें आसा की जो रस्तो हांव पळयता न्ही ताची शेंपडी आनी तोकली म्हणटा पळय ती ताका नांव दिलें 18 म्हणून म्हजें ते 18 जून विसरूच नजो. मैंने इसको भी नहीं देखा लेकिन आपको देखकर आप में वो सभी लोगों को मैं देख रहा हूं. प्रोटेस्टंटच्या स्लोगना भितरच लोहिया मैदानाची सोबीतकाय आसा. लोक चळवळीचो संदेश दिवपी फलक लोहिया मैदानार लावप हें विद्रुपीकरण कशें कितें जावं येता. मडगांवच्या रवींद्र भवनात 64 Days of 18 June 1946 ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन जालें. ज्येष्ठ पत्रकार संदेश प्रभुदेसायान तें प्रकाशीत केलां. हे लोकांचें मैदान, हे सरकाराचें मैदान न्ही. ह्या मैदानाक खूब मोठो इतिहास आसा आनी सगळ्या लोकशक्तीचो तेन्नाच्यान आतां पर्यंत जें कितें जाता ती सगळीं आंदोलनां गोंयची जी मोठी आंदोलनां जाली वा ज्यो मोठ्यो चळवळी जाल्यो जावं ओपिनियन पोलाची जावं कोंकणी मुवमेंटाची वा बाकीच्यो खंयच्यो गोवा बचाव अभियानाची वा आज पसून चलतात त्यो सगळी चळवळी ह्यो सगळ्यो लोहिया मैदाना वयल्यानच मुखार सरतात अशी तरेची गजाल आसा. आनी त्या लोहिया मैदानाचेर आमी जेन्ना स्टुडंट मुवमेंटाक आशिल्ले म्हाका केन्ना याद जायना आमी थंय मिटींग घेवपा खातीर परवानगी बी घेतिल्ली. उदय बाब तुमी ओपिनियन पोला आसतना केन्ना लोहिया मैदानाचेर मिटींग घेवपाक परवानगी घेतल्या म्हाका दिसता. कारण तें लोकांचें मैदान. आज परवानगी घेवची पडटा आनी ती परवानगी न्हयकारतात. लोकांच्या चळवळीच्या मिटिंगेक परवानगी दिनात कसलेच कितें तरी कसली निमत दिवन. समिरा मार्टीन सांगा साहेब गोवा बचाव अभियानाची मिटींग आपयल्ली. त्या मिटिंगेक ऐन वेळार तांकां दिली ना ती परवानगी न्हयकारली. तांणी मागीर एक स्कुलाचो हॉल बूक केलो जाल्यार तांचेर प्रेशर हाडून तेंय बंद केलें आनी फायनली ग्रेसरीच्या हॉला भितर मिटींग घेवची पडली. ही परिस्थिती आज आयल्या. सालाजाराच्या रेजिमा भितर त्या गव्हर्नरान ह्यो लिफ्ट केल्ल्यो गजाली आज आसा तें डेमोक्रेसी काय फॅसिझम असो विचार करपा सारकी परिस्थिती आयल्या. आनी हे लोहिया मैदान जे आसा ह्या लोहिया मैदानाचेर एक गजाल करपाची गरज आसा की ह्या लोहिया मैदान जावं आझाद मैदान बरीच इनफ इज इनफाक केलें जाल्यार ते सरकाराचें एक्झिबिशन आसा म्हणून सांगून न्हयकारलें. जावं आझाद मैदान जावं लोहिया मैदान ही लोकांच्या लोकशक्तीची लोक चळवळीची लोक आंदोलनाची सत्याग्रह करपाची प्रोटेस्ट करपाच्यो ह्यो आमच्यो सुवातो. थंय लोक येवन करताले कितें करताले ते कांय नासत जाल्यार मागीर ते दीस सरकारान येवन कितें करचें. पूण सरकाराचो कार्यक्रम म्हणून आसा म्हणून लोक चळवळी कुशी पडोवपाची ती मैदानान न्हय आनी ताजी चळवळ आमकां करची पडटली हें म्हाका हांगा सांगनशें दिसता. पयर आनी एक गजाल खूब वायट गजाल एक वायट दिसलें म्हाका मना भितर जेन्ना हांवें तें वाचलें आनी तें बायट आयकलें की लोहिया मैदानाचें विद्रुपीकरण केलें. कितें जालें तर जनता मंदिराचेर प्रोटेस्ट चलतालो आनी त्या प्रोटेस्टाचें कितें तरी सोनम आमची कशी हें आशिल्लें आनी थंय कितें तरी बरयल्लें आशिल्लें. ओके ते वंटीचेर बरोवपाक नाका आशिल्लें ओके बट लोक चळवळीच्या गजालीचो फलक लोहिया मैदानाचेर लावप हें विद्रुपीकरण
काय त्या लोक चळवळीच्या गजालीचेर आणि मैदानाचेर हाडून सरकारान थंय आपलो ट्रान्सफॉर्मर येदोळलो उबारला लोहियाच्या पुतळ्याच्या सायडीक ते विद्रुपीकरण कोण करता विद्रुपीकरण. ह्या गजालीचेर हांव सांगपाक सोदतां की हांगा ह्या गजालीचेर हें जावपाक जाय की लोहिया मैदानाची सोबीतकाय ही प्रोटेस्टाच्या स्लोगना भितरूच आसा. तीच खरी सोबीतकाय लोहिया मैदानाची. ताचें सुशोभीकरण करप म्हणजे ताका रंग काडप आनी कितें करप ह्यो गजाली न्हय. गोंय मुक्ती झुजाचें महाराष्ट्र सरकारान डॉक्युमेंटेशन केलां. दिल्लीचे नेहरू मेमोरियल लायब्ररीत कांय यादी ट्रान्स्क्रायब जाल्यात, पूण गोंयांत मुक्ती झुजाचें डॉक्युमेंटेशन म्हणटात तें अजून जालें ना. गोंयच्या मुक्ती झुजाचें डॉक्युमेंटेशन जावपाक जाय तसो यज्ञ जावचो असो हावेस संदेश प्रभुदेसायान उक्तायलो. दुसरी गजाल जी म्हाका मुद्दम सांगनशी दिसता ती म्हणजे हें पुस्तक बरयतना म्हाका खूब त्रास जाले, कारण संदर्भच मेळनात, कसलेच संदर्भ मेळनात अशी तरेची परिस्थिती जाली. आनी कांय संदर्भ तर म्हाका मेळ्ळे ते महाराष्ट्र गव्हर्मेंटाच्या गॅझेटी येरा भितर तांणी 2 व्हॉल्यूम काडल्यात गोंयच्या स्वातंत्र्य लढ्याचेर आनी थंय डॉक्युमेंटेशन जाल्लें आसा, पूण आमचे कडेन हांगा डॉक्युमेंटेशन ना. म्हाका कळ्ळें की नेहरू लायब्ररी, नेहरू मेमोरियलाची जी लायब्ररी आसा थंय रवींद्र बाब केळेकार लायब्रेरियन म्हणशिल्लो, बरोबर उद्या बाब लायब्रेरियन कांय तरी आशिल्लें, थंय कितें तरी आशिल्लें काम करताले थंय ते हातूंत भितर. थंय तांणी थंय जे फ्रिडम फायटर्स येताले त्या फ्रिडम फायटरांचे ओरल इंटरव्यू घेतल्यात, मुलाखती घेतल्यात, इवन म्हजी बाबाची घेतल्यात मुलाखत. आनी तातूंत भितर तांणी खुबश्यो गजाली तांचे कडल्यान काडून घेतल्यात, कारण तेही चळवळींतले आशिल्ले, त्यो काडून घेतल्यात आनी त्यो बऱ्योचश्यो ट्रान्स्क्रायब जाल्ल्यो आसात. ही हिस्ट्री आमचे कडेन ना हांगा. ओके, हे सगळे आनी तेन्नाचे फोटे हे सगळे नेहरू मेमोरियलाच्या लायब्ररी भितर आसात. अश्यो कितल्योश्योच गजाली थंय आसात ज्यो आमचे कडेन हांगा आज ना. म्हाका फोटो काडटाना त्रास जाले ह्या गजाली, इन्फॉर्मेशन काडटाना त्रास जाले, कारण आमचे कडेन कांयच इन्फॉर्मेशन ना, फक्त मेमोयर्स बरयल्यात प्रत्येकान आनी यादी आसात तातूंत भितर तारखो बसून सारके ना, जागे बसून चुकीचे आसात, ते क्रॉस चॅक करचे पडले. ही हिस्ट्री खंय तरी डॉक्युमेंट करपाची मोठी जबाबदारी जी आसा ती जबाबदारी, आनी ताजे खातीर हांव मागता हांगा कॉलमनिस्ट आसात, हांगा बाकीचे लोक आसात, ह्या सगळ्यांनी ह्यो मागण्यो करत रावच्यो की हें डॉक्युमेंटेशन जावचें आनी ह्यो सगळ्यो नेहरू मेमोरियलान हाडली जाल्यार कितल्योश्योच गजाली आमकां मेळटल्यो. वाळपय 70 झोनल एग्रीकल्चराचे नवे कार्यालय तयार जाला, पूण उक्तावणाक म्हूर्त मेळना काय कितें, लोकांक प्रश्न पडला. सध्याच्या विभागीय कृषी कार्यालयाचे फाटले वटेन तेंचेच क्वॉर्टर्स आसात, थंय शिफ्ट केला. ते इमारतीची परिस्थिती वायट आसा, धड बसपाची परिस्थिती ना, फायली जाग्यार नात, त्यो शेणल्यो जाल्यार जबाबदार कोण हो भंय लोकांक सतायता. निदान तयार जाल्ल्या ऑफिसाचे बेगिना उक्तावण तरी करात, लोक मागतात. नमस्कार आणि येवकार तुमकां परतून एक फावटी. 9 महिन्या पयलीं आमी पयले फायर स्टेशनाची बिल्डींग जी आसा ती धूळ खायत पडलेली. जेन्ना आमी ह्या माध्यमाच्यान ही स्टोरी केल्या उपरांत खरखराक खंय तरी जाग येयली आनी तेजें इनॉग्रेशनूय जालें. जशेंच वाळपय 70 हांगासर आनी एक अशी बिल्डींग जी आसा ती तशीच पडींग आहा, कोणाकूच कितेंच पडोन गेलेलें ना. इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी आसा, इनॉग्रेशन म्हणटा तें जायना. 2 फावटी देटी येयल्यो खंय, 2 फावटी पोस्टपोन जाले. कित्याक लागून कोणाकूच खबर ना. हेका लागून हांवें डायरेक्ट बाकीच्या डायरेक्टराक, बाकीच्या ऑफिसरांकूय विचारपाचो प्रयत्न केलो, जाल्यार एकलोय सांगपाक तयार ना. सध्या जे झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस जे आसा, जे फाटल्यान तेंचे क्वॉर्टर्स आसा, ते क्वॉर्टर्साची परिस्थिती जर पळयली जाल्यार नाका शेवट जातलो. थंयसर बसपाकूय ना जागो ना, इतली कंजस्टेड, खंयसून झाडां येयला भितर तीच कळना. फायली जर जळामळाक पडून आसात, फाल्यां फायली मिसप्लेस जाली जाल्यार हेका जबाबदार कोण? जाणटे कशे येता आसतले चलून, तुमी ह्याच माध्यमाच्यान पळयात. कितलीशी स्टेपां वयर चडटलो जाल्यार, पयलींच चडती वयतलो जाल्यार जाणटो कसो येतलो थंयसर. आमी ह्या शेतकारांकूय विचारपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार एकलोय उलोवपाक तयार ना जालो. कोणाची तरी खंय बडी पडटली, खंय ती कोणाची बडी ती तुमकां जास्ती खबर आसतली उलयलो जाल्यार कॅमेराचेर. झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस जे आसा, नवें बिल्डींग जी आसा, तिची कॉस्ट जावन आसा 2.18 CR आनी अजूनय ती धूळ खावत पडलेली आसा. लोक म्हणटा की हेका खंय ह्या बिल्डिंगेक खंय पाटयेचें राजकारण म्हणटा, राजकारणा खातीर उरल्या खंय. हे पाटयेचें राजकारण तुमकां खबर आसतलें, पाटयेचें कडलें 70 राजकारण खूब जातात. हे पाटयेचें राजकारण तुमी समजात कितें तें. आतां 5 म्हयन्यांनी इलेक्शनूय आसा,
जाल्यार इलेक्शना पयलीं हांगा हेजें इनॉग्रेशन जाता काय जायना तें आमकां खबर ना. जाता जाल्यार हेजे पाटयेचेर नांव कोणाचें येतलें तें आमकांय खबर ना. लोकांची मागणी आसा ती बेगिनाचे बेगीन हेजें इनॉग्रेशन जावचें अशी लोकांची मागणी आसा. ह्या पाटयेच्या राजकारणाक लागून लोक सफर जाल्यात. लोकांक कितलो त्रास सहन करचो पडटा शेतकऱ्यांक तुमीच पळयात. ह्या बिल्डिंगेचे रिबन कोण कट करता हेजेर सगळ्यांचेर लक्ष आसा. आता पळोवया ह्या बिल्डिंगेचे रिबन कोण कट करता आणि पाटयेचेर नांवां कोणाची येता ती. पणजेकारांनी प्रतिकात्मक रितीन झुंता हावजाचो 60वो वाडदीस मनयलो. झुंता हावज पणजेचें दायज तें राखपाक जाय तशें सांगतानाच झुंता हावजान पळयल्लो इतिहास सांगलो. पणजे 100 वर्सां आदल्यो इमारती ताठ मानेन जगतात. थंय जुंता हावजात सरकारी ऑफिसां आसूनय सरकारान तेची जतनाय घेतली ना. जुंता हावज इमारतीची काणी सांगतना पणजेकारांनी खंत उक्तायली. आतां पोरणी बिल्डींग मोडून ते सुवातेर हॉटेल आनी कॅसिनो हाडपाक पळयतात. ते सुवातेर कसलेच प्रोजेक्टाक आमी विरोध करतली. पर्यावरण कार्यकर्ती पॅट्रिशिया पिंटोन सांगलें. This building is only 60 years old. Okay, it's only 60 years old. It's a sad thing that as far as government buildings is concerned, there's absolutely no maintenance. I can't believe a building getting so bad in 60 years. If you look at the old buildings that are here, they're there for 100 years, 200 years. All houses that we are living in is 100 years and above. And here 60 years, it just means that government does not bother to maintain, look after these buildings. Though we have departments, big departments like PWD and all, that could have maintained these buildings. Not only Junta House, the fear is that even our old buildings, heritage buildings, are in such a dilapidated condition, it appears that the government is just waiting for them to fall. This is our issue. This building has a lot of memories. A lot of government offices were there. And if you look at the building, the architecture of the building, it's not like the buildings you have now. It has big balconies, and it meant a lot to us because it was the friendship with all the offices here. We grew up in that. I worked for many years in this building. I don't say it should not go because the condition is like this. But whatever comes up, I hope they will respect this building. And we are not going. We know that we're going to have a hotel here. And why do you need a hotel? It's only for casinos. We know that. This is a backdoor entry for casinos. That is a huge problem. That will be a great disrespect to this building that was built with all government offices if you have casino. Another thing is they have given it to NBCC, and for what the contract is 70% to NBCC, which is a North Indian company of the central government, and the government gets just 30% out of it. We're actually giving away our properties to the NBCC, to private companies, and they're allowed to give it out. That is why we fear that there's going to be a casino here. And that will make us very angry because we have feelings, the people of Panjim have feelings for this building. Condition like this is because of government's negligence. And we don't say don't break it, because tomorrow if it falls down, they'll say people of Panjim and all said not to break it. So we say, okay, you have to break it, but whatever comes in its place, please see that you do justice to this building, to this space, a space where people actually felt attached to. It's going to be here next year or not, so we thought we'll make a special occasion. It is a very special anniversary. So thank you everybody for coming. And we all have very fond memories of the building. Some of us got married here, and weddings were registered, births were registered, petitioners to work here, and there are lots of very good memories. So we remember this building with fondness, and we hope that whatever comes here will be equally good for the citizens of Panjim. Was actually of historic value because it was in Panjim's, I think even Goa's first multi-story building. Yes. It was, we cannot call it a skyscraper, but it was, did not, there was no building like this. Architecturally, my colleague Amita Panikkar will talk about the architectural beauty of it all. This should have been conserved and kept, and we should have maintained it for its own heritage value. Instead, we are, the government, the powers that be are leaving it to purposely become dilapidated, and then they say for fear of damage to life and limb, they're going to bring it down, and then something sinister comes up.
This is not acceptable. This is totally not acceptable. I just want to add that Panjim is actually a heritage city when it comes to architecture. We have such good buildings, such a variety of architectural styles that you can learn about architecture by living in this city and knowing about how buildings came up and for what. And in this period especially, there is a 1950s and 1960s. Before the Portuguese left and just after they left, the beginnings of Indian rule over Goa, this is a time when such interesting modernist buildings came up. Buildings that were designed for modern life, for the contemporary world, and they still can do a fantastic job if only you have to maintain a building, right? All of us know that all of us live in buildings. We have to maintain your building. You can't just say, okay, I won't look at it for 10 years. This building has not been maintained for 10 years. And that is a crime, really. It's a crime. And everybody knows it because we all know you have to constantly maintain a building. So if you're not doing it, you're letting it go from year to year like this, you're deliberately allowing it to get destroyed. And then it reaches a point where you say dangerous and then nobody can say a word. दिव्यापना काळोख म्हणटात तशें म्हापशेकारांचें जालां. रजिस्ट्रेशनाचे ऑफिस जे सुवातेर आसात त्या मोरोड रस्त्याचे 12 ब्रेस्तार आनी 13 शुक्रार जाल्यात. सरकाराचे तिजोरीत वसुलीचे रुपान लक्ष्मी येवपाचो हो मार्ग तोवूय हाडबडीत आनी बुरसो करून दवरला. हिंदुत्वाच्यो कसल्यो गजाली करतात, जितेश कामतीन प्रश्न विचारला. ह्या रस्त्याची अक्षरशः चाळण जाल्या. सीएम प्रमोद सावंतान खड्डेमुक्त सुळसुळीत रस्त्यांची एका तेंपार हमी दिल्ली. ती हमी उरली ना आनी तो रस्तोय. जी गत रस्त्याची तीच रजिस्ट्रेशन ऑफिसाची. थंयची लिफ्ट चलना. जाणट्यांक सरकशी करच्यो पडटात. आयकात एक्टिविस्ट जितेश कामतीक. स्पेशली रजिस्ट्रेशन ऑफिस जाका रजिस्ट्रेशन ऑफिसाक जो वचपाक रस्तो आसा, तो जो रस्तो आसा ताजो मेन जर आमी पळयत, हाज्या पयलीं आमी खुबदां ताचेर व्हिडिओ केल्ले आसा, वेगवेगळ्या ऑथॉरिटींक ताजे बद्दल सांगिल्लें आसा. पूण थंय आतां रस्तोच उरूंक ना. पोतोल सोडून दी, म्हणजे पोतोल इतले पडले की आज थंय रस्तो ना. सामकी माती वयर आयल्या आनी उदक थंय अक्षरशः भरता. आतां आमकां हाज्या पयलीं हांव उलयलो, परत सांगूंक सोदता की थंय जे रजिस्ट्रेशन ऑफिस आसा, इट इज एक्चुअली रेव्हेन्यू कलेक्टिंग डिपार्टमेंट. म्हणजे थंयच्यान गव्हर्मेंटाक लक्ष्मी येता आनी ती लक्ष्मीची वाटूच अशी घाणेटी करून दवरल्या. हाचे मात्तूय म्हाका दिसता सरकाराक काय पडिल्लें ना. एका वटेन व्हडले ते हिंदुत्वाच्यो गजाली करता आनी हांगाच ज्या वाटे वयल्यान तुमचे कडेन लक्ष्मी येता ती वाट तुमी सगळ्यांक पयलीं सारकी करूंक जाय आशिल्ली. आतां ह्या गजालीक जवळ जवळ 2-3 वर्सां जालीं आमी बॉब मारता. दर पावस नासतनाय मारता, कारण पावस नासतना कितें जाता थंय होणक्या पडटा आनी होणक्या पडिल्ल्या कारणान गाडयो बिडयो थंय सारक्यो आपटता. फुडें थंय एक ट्रेन आसा, ते ड्रेनाचे वयले जे स्लॅब आसा, आरसीसी स्लॅब, तेय कोसळून पडिल्ले आसा. ते आमी जेन्ना फाटीं आवाज उठयल्लो तेन्ना 2-3 स्लॅब तांणी घाले, पूण अजून थंय एक स्लॅब उक्तो आसा. आनी कितें जाता की थंयच्यान जे बायकान येता, बायकर्स येता, चलत जे लोक येता, कित्याक जाणटे कपडे खूब जाण रजिस्ट्रेशन ऑफिसान येता, ते पडपाचे चान्सीस आसा आनी पडले बी हाज्या पयलीं. आनी जो रस्तो ज्या रस्त्यार होणके पडिल्ले आसा, अप्रोचिंग रोड जो आसा, त्या रस्त्यार सुद्दां गाडी येवपाक केल्ले आसता एका सायडीन आनी दुसऱ्या सायडीन ते भरता. आनी आतां कितें जाला, सायडीन जो प्लॉट आसा थंय माती घालून तो भरिल्लो आसा पार्किंगाक लागून. मागीर जाता कितें, ते वयर जाल्ल्या कारणान त्या सायडीन गार्बेज लोक उडयता आनी ती गार्बेजूय व्हांवून सकयल रस्त्यार येता. अशी सारकी विद्रूप स्थिती थंय जाल्ली आसा. आनी हांव मुद्दम हांगा एक सांगूंक सोदता की जशें रजिस्ट्रेशन आमी ऑफिसान सुद्दां वता, कारण आमदारान हाची दखल घेवंक जाय. जोशवान आतां सद्या तरी तो आसा आमदार म्हणून, ताणें दखल घेवन ताबडतोब ते बिल्डिंगेन आसा ते लिफ्टाचें कितें तरी करूंक जाय. कारण म्हाका खूब जाणांनी हाची कंप्लेनी केल्या. जाणटे बाबडे कोण येता, इवन कोण समज पडला, कितें जाल्यार फ्रॅक्चर आसा किंवा हँडिकॅप्ट आसा, हँडिकॅप्टा खातीर गव्हर्मेंट PWD डिपार्टमेंट मुखारला खूब कितें करता अशें दाखयता. पूण हांगा जर पळयत जाल्यार ते जे हँडिकॅप्ट आसा ते कशे थंय चडटले. 2nd फ्लोरार ते रजिस्ट्रेशन ऑफिस आसा आनी लिफ्ट म्हणटा ते म्हयन्यान एकदांच चलता. ते लिफ्ट, त्या लिफ्टीचें कितें जालां तें म्हाका खबर ना. अशा प्रकारे फूल म्हणजे फ्रॉम मेन रोड टू दॅट अप्रोचिंग रोड टू रजिस्ट्रेशन ऑफिस आणि मार्केटान वचपाक सुद्दां जे लोक येता हांचे अत्यंत हाल हे थंय जाता. हांव म्हापसा म्युनिसिपालिटी आतां जर कावन्सील ना, ते आसतनाय व्हडलें कांय ताणें करूंक ना म्हणून कावन्सिलाचें कांय अर्थूच ना. म्हणून जो आतां एडमिनिस्ट्रेटर आसा, कित्याक चीफ ऑफिसराक आतां हांव काय सांगूंक सोदना, पयलींचो चीफ ऑफिसर आसा ताची ट्रान्सफर जाली
आणि आताचो चीफ ऑफिसर आज नाल्यार फाल्यां तो चार्ज घेतलो आमी ताजे कडेन परत वचपाचें हे सगळें सांगपाक, कारण तो नवो आशिल्ल्या कारणान ताकाय आमी हें सांगलें. पूण कितें जालां, अख्ख्या गोंयाक म्हापशेची परिस्थिती खबर आसा, ताकाय आसतली, पूण तरी आसतना आमी ताका मेमोरेंडम दिवन सांगपाचें आसा, ही गजालूय ताच्या निदर्शनाक हाडपाचें आसा. आनी हांव मागणी करता, जो चीफ ऑफिसर नवो आयला ताणें तरी लक्ष घालचें आनी ह्यो गजाली बारीक सारीक आसा त्यो करच्यो. गोंयांत अधिकृत युनेस्को संवसारीक दायज मालमत्ता आसा. तातूंत इतिहासीक स्मारकांचो संग्रह आसा. तियात्रांक गोंयचे पारंपारीक संगीत रंगमाचेर युनेस्कोचो दर्जो दिवपाक गोंय सरकार आनी केंद्र सरकारान मान्यताय दिल्या, देखून खोस भोगता. कला आनी संस्कृती संचालक विवेक नायकान सांगलें. तियात्राक 135 वर्सां परस चड आदलो इतिहास आसा. गोंयचो तियात्र युनेस्को खातीर रजिस्टर जावचो आनी पुराय संवसारभर तियात्राचें नांव जावचें अशें आमचें सपन आसलें. तो दर्जो दिवपाक मुख्यमंत्री दोतोर सावंतान आदार दिल्ल्या बद्दल तियात्र अकादेमीन तेचे उपकार मानल्यात. सगळ्या प्रेसाक, मिडिया आमी तियात्र अकादेमी ऑफ गोवा येवकार दितात आजचे पत्रकार परिशदेक. आनी पत्रकार परिशद एका खास मुद्द्याचेर आसा आनी एक अचिवमेंट जो तियात्र माचेर आमकां फावो जाला आनी अचिवमेंटा बाबतींत आमी जाहीर करपाक सोदतात. आमकां सगळे जनरल कावन्सील मेंबरांक घेवन सीएम सरान आपल्याच्या कॅबिनात आमकां आपयले आनी आपोवपाचें कारण म्हटल्यार एकूच मुद्दो आशिल्लो, ताका जाय आशिल्लें हो तियात्र इतल्या वर्सांचो 134 years ओल्ड तियात्र, हो तियात्र खंय तरी उंचल्या पांवड्यार वचोंक जाय आनी युनेस्कोक रेकॉग्नायझेशन मेळपाक जाय. हे बाबतींत ताणें म्हाका सुपश्टपणे सांगिल्लें की तुवें हो भार घेवंक जाय आनी तियात्र युनेस्कोन व्हरपाच्या मार्गान पावोंक जाय. हे बाबतींत आमी जायती स्टडी केली. आमचो मेंबर सेक्रेटरी तेन्नाचो डॉक्टर कार्लोस फेर्नांडीस हाणें जायतो तोकूस घेतलो आनी आख्खो पेपरवर्क ताचे सांगात राखपाक मार्कूस गोन्साल्वीस आशिल्लो, फादर डॉयल आशिल्लो, बाबा आर्नाल्ड आशिल्लो, हांव खूद ओवरऑल पळयतालो आनी आमचे बरोबर डायरेक्टरूय आमकां विचारतालो, वासपूस घेतालो, मिनिस्टरूय वासपूस घेतालो, सर रमेश तावडकर, सीएमूय वासपूस घेतालो आनी अशें करून आमी शेवटाचो डसर तयार करून आमी तो सबमीट करूंक जायना नॅशनल मिनिस्ट्रीन, तो आमच्या डिपार्टमेंटाच्या हेडानूच सबमीट करचो पडटा. तो म्हटल्यार डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चरांतल्यानूच तो वयचो पडटा. सो आमी तो डसर आमच्या डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर सर विवेक नायक हाच्या हातान दिलो. तो तुमी प्रेसान बरे भाशेन छापूनूय हाडिल्लो आनी त्या उपरांत सरान तो फूल डॉसर दिल्ली मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर संगीत नाटक अकादमीक हाका धाडलो आनी ताणें सांगपाची कुशलकायेची खबर म्हटल्यार तांची एक कमिटी आसता, प्रोविजनल एप्रुवल कमिटी. तातूंत जायती 2-3 वर्सां जालीं ट्राय कोत्तात जायते स्टेट ह्यो, पूण आमचो एक कॉर्यो वो एक कांयच मिस्टेक नासतना, कसले आमकां ताणें डॉक्युमेंट्स परत मागनासतना फर्स्ट टायम जे सरान धाडले ते एकूच मिटिंगेन ताणें पास करून आमकां हो 56 एलिमेंट कसो इंटेंजिबल कल्चर हेरिटेजांत आमकां ताबो दिलो नॅशनल इन्व्हेंटरीन. सो ही एक कुशलकायेची खबर. दुसरे जे सबमीट करतात ताका 2-3 क्वरी असतात, पूण आमचो एकूच फावटीन तो जाला. ही एक कुशलकायेची खबर. आर्ट फॉर्म्स ऑफ गोंयचो आसा which is there in existence since more than a century old. तेका एक आता नॅशनल आमचे जे इंडियन नॅशनल इन्व्हेंटरी ऑफ इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज त्याच्या वतीन आमकां एक रेकॉग्निशन मेळिल्लें आसा. इट इज प्लेस्ड एज अ 69th एलिमेंट, 56th एलिमेंट आउट ऑफ 69 इन दॅट लिस्ट. सो आमचे जे मेन जे आमचे काम आसलेले की हाऊ वी कॅन गेट अ युनेस्को रजिस्ट्रेशन इन इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज. जे नामनेचे आसा जे मेळप म्हणजे एक सामकें एक व्हडलें काम जातलें. सो त्या खातीर एक पावल फुडें मारलेलें आसा. तितून आमकां जे डॉक्युमेंटेशन पार्ट आसलेले, प्रिलिमिनरी डॉक्युमेंटेशन पार्ट, डेट हॅज ऑलरेडी बीन डन अँड वी कमिंग इन टू दिस नॅशनल इन्व्हेंटरी. ते आमकां फुडें पावल आनी मारूंक हें मेळटलें. सो नाव दीस प्रोसिजर जस्ट स्टार्टेड. सो वन्स वी हॅव गॉट अ नॅशनल रेकॉग्निशन, फुडलें आमचें काम आसतलें की आमकां ते युनेस्को कडल्यान रेकॉग्निशन कशें मेळटलें.
सो त्या खातीर आमकां जायतें काम आसा. वी हॅव टू अगेन डू आवर डॉक्युमेंटेशन वर्क आणि जे स्टेक होल्डर जितले आसा, जे आमचे तियात्रीस आसा इन गोवा, जे आमचे भायरूय आसा, सो तांकां घेवन आमकां आमी कशे डॉक्युमेंट कशे बरे तरेन आमी तयार करतले आणि वी कॅन गेट इट डन. दॅट विल बी अ प्रायम फोकस फॉर अस. So I once again congratulate all the fraternity, Tiyatra fraternity, Goans for this very good significant achievement that we have. सैमाकडली लागणूक दाखोवपी नागपंचम गोंयांत उमेदीन मनयली. श्रावणांतल्या शुक्ल पक्षाच्या 5व्या दिसाचो हो सुवाळो. नागपंचम तशी भारतातले हेर राज्यात मनयतात, पण स्वरूप वेगळें. सरोप शेतकाराचो इश्ट हे कृतज्ञतायेचे भावनेंतल्यान उदेल्लो हो एक सण. गोंयच्या कांय थारावीक वाठारांनी मातयेचो नाग हाडून पुजतात आणि तेच दिसा सांजे त्याचे विसर्जनय करतात. नागदेव मंदिर, मोरिडा, फातोर्डा, मडगाव इथला पुजारी आज या नागदेव मंदिरात श्रावणातल्या नागपंचमी उत्सवाच्या निमित्ताने सर्व भाविक भक्तगणांना स्वहस्ते अभिषेक करण्याची संधी प्राप्त झाली. आजच्या दिवशीचा नागपंचमीचं महत्व म्हणजे आज अभिषेक केला तर ज्यांना काळा सर्पबाधा आहे किंवा ज्यांच्या हातातनं सर्पदोष झालेला आहे, सर्पहत्या झालेली आहे, त्यांचा तो सर्पदोष, सर्पहत्याचं हे पातक जे आहे ते निवारण होतं आणि आजच्या शुभ दिवशी अभिषेक केल्यानंतर काळ्या सर्पाचा दोष निवारण होतो असं शास्त्रीय वचन आहे. तर त्यामुळे आजच्या दिवशी भाविकांना इथं येऊन स्वहस्ती अभिषेक करायला मिळतो आणि परत दुपारी 12 वाजता महापूजा, त्याच्यानंतर 1 वाजता महाआरती, महाप्रसाद असा सर्व कार्यक्रम आहे. संध्याकाळी स्थानिक कलाकारांचं भजन आहे आणि मग संध्याकाळी महाआरती आहे. तर या सर्वाचा सर्व भाविक भक्तगणांनी आस्वाद घ्यावा याचा मी सगळ्यांना विनंती करतो आणि आजच्या दिवशी अभिषेक वगैरे करून देवाची सेवा करून कृतातीर्थ व्हावं असाही मी सर्वांना विनंती करतो. हांगासर आज मोठो नागपंचमीचो उत्सव असा. आज सुमार हांगासर 2000 ते 3000 पर्यंत लोक येवपाची शक्यता आसा आणि आज हांगासर आमचो प्रोग्राम 6 वरांचेर 6 ते 12 पर्यंत स्वहस्ते अभिषेक आसतलो. त्याच्यानंतर यजमानाचो अभिषेक जातलो. यजमानाच्या अभिषेका नंतर आरत्यो आणि तीर्थप्रसाद जातलो आणि मागीर महाप्रसाद 1 ते 3 पर्यंत आसतलो. सांजचे 7 वरांचेर भजनाचो प्रोग्राम आसा आणि त्याच्यानंतर 9 वरांचेर आमची प्रोग्रामाची सांगता जातली. आनंदादी आणि श्री नागपंचमीचो जो सण आसा तो कसो कितें सेलिब्रेट करता? ते कशें आसा, श्रावण मास आयलो की खूब तरेचे सण येतात. तातूंत आयतार येता. आयतार जालो पयलो ह्या फावटी बेरेस्ताराचेर श्रावण बसला. त्या प्रमाणे 5 बेरेस्तार आयले, 5 शुक्रार आयले. तातूंत पयलो आयलो आयतार. अशे 4 आयतार. आतां कशें आसा, हें गांवांनीच आमच्या मर्यादीत उरना. जाल्यार शहरांनी बी आयतार म्हाका कांय खबर ना, पूण हें आमच्या गांवांनी ट्रेडिशनल आमी वचून सांबाळलेलें आसा
आयतार आमची बायलां करता म्हणजे आयतार आमची सुर्याची पुजा ती उपासना. ताज्या नंतर सोमार म्हणून आयलो नागपंचम. नागपंचम म्हणजे कशें आहा हो नाग म्हणजे कोण ब्राह्मण, कडक ब्राह्मण. आतां कशें आहा थोड्या घरांनी ब्राह्मणाचें स्थान आसता. कर्नाटकान बी नागाची प्रतिमा आसता. हें भयंकर नागर पंचमी तुमचे थंय कुटुंब म्हणजे 100-200 लोक त्या हे जावन एकत्र जावन ती नागाची पुजा आसता. आतां आमच्या गोंयांत कशें आसा प्रत्येकाच्या चडशी नागपंचम पळय सारस्वत वैश्य समाज आनी दैवत समाज हांचेर चड जाता हें. आनी नागाची म्हणजे सकाळी ना पयल्या मातयेचो थोडे कडेन ट्रेडिशनल कशें करता चिपट आसता ते उलटे करून ताजेर पुजा करता तुळशीन दवरून. थोडे कडेन होल्याचेर गंधान नाग काडटा. थोड्यां कडेन प्रतिमा आसता. थोडे कडेन चिकल मातीचो नाग करून तो पुजप. अशे खूब तरेनी विशेश प्रत्येकाच्या घरान कशी पद्दत आहा त्या प्रमाणे तो नाग हाडप. मागीर तो नाग हाडल्या नंतर ताजी विधिवत षोडशोपचार पुजा केली जाता. आनी मागीर ताच्या नंतर देवा एक पान नागाक दाखोवप आसता. ल्हायो हें आसता आनी मेन आज पातोळ्यो नागपंचमीच्यो त्यो नागाक दाखोवप आसता. आनी मागीर सगळ्या जातकर सगळ्याक आमी प्रसाद ग्रहण करता. फक्त सांजचो जो आहा नागाची उत्तर पुजा करून नागाक पावप आसता. आतां विशेश नाग म्हणजे कशें आसा नागपंचमी सुरू जाल्या नंतर बाकीचे हे सगळे मागीर आयतार आसता. मागीर अष्टमीचें व्रत आसता. सुतापून जाता. आनी थोडे कडेन अश्यो पद्दती नागपंचम जाली की गणपती सुरू करता तशें थोडे कडेन आसता. त्या प्रमाणे आनी नाग हो कितें आहा ब्राह्मण ताका बरो मान दिल्लो आसा. म्हणजे नागाक तो शेतकरी लोक किंवा इतर बाकी लोक ते आयत्या दिसा कशें आहा कोण खणिना किंवा कांयच करिना कित्याक आज नागाचो दीस म्हणजे दूख केल्ले दूख जाता अशें वचून पसून थोडो भंय आसा की दुखल्या नंतर बाबा हें जाता. पूण ते आयच्या लोक हें कशें करता की आज कांयच हें करता सगळें पयले दिसा दुर्वा बी सुद्दां पयले दिसा काडून दिवं. आज ताका विशेश म्हणजे कितें आहा दूद आनी ल्हायो दाखोवप आनी पातोळ्यो हो पयलीं पासून हो ट्रेडिशनल आमगेलो नागपंचमीचो दूद आसा. त्या प्रमाणे म्हणून ही नागपंचम सोमारा इतली आसा. त्या प्रमाणे आज नागाची पुजा करून सगळो दनपारचो निवेद बी दाखोवन आज नागाची पुजा केल्ली आसा. केरी पेडणेच्या रवळनाथ मंदिराचो वर्सुकी भजनी सप्ताह व्हडा उमेदीन मनयलो. पळयात सप्ताहांतले कांय उमेदीचे खीण. पेडणे मालांतल्या केरी गांवच्या रवळनाथाचो वर्सुकी भजनी सप्ताह बरोच फामाद. ह्या सप्ताहाक लोक पयसुल्ल्यान येतात. दर वर्सा हो भजनी सप्ताह जाता. भजना बरोबरच लोकांक दिंडी आनी फ्लोटांचोय आस्वाद घेवपाक मेळटा. पळोवया अनुची खाशेलेपणां. श्रीदेव रवळनाथ जो आमचो ग्रामदैवत आसा त्याच्या आशिर्वादान अखंड हरिनाम सप्ताह जो 7 दिसाचो चलता. सगळो गांव एकजूट रावन ह्या सप्ताहाक भाग घेता. तसोच अखंड हरिनाम सप्ताह आज ह्या नागपंचमीच्या आदल्या दिसा हो ह्या सप्ताहाची समाप्ती जाता. तशीच विधिरुपी ही समाप्ती जाल्लेली आसा. तशेंच वर्षान वर्ष पद्दती प्रमाणे असोच हो सप्ताह आमचो साजरो जातलो. तर सगळ्यांक एक विनंती आसा वर्षान तुमची उपस्थिती ह्या सप्तकाक अशीच तुम्ही दवरपाची. आज आम्ही सगळे हांगा केरीचे ग्रामदैवत श्री देव रवळनाथ याच्या मंदिराच्या पटांगणात सगळे जमलेले आसा. ते कारण जमले कित्याक तर आत्ता ह्या रवळनाथ देवाचे सप्ताहाची आत्ता निकती जस्ट समाप्ती जाल्लेली आसा. तेका आमचे केरी गांवाचे 5 वाडे जमून हो सप्ताह करतात. 7 दिसांचो सप्ताह आसता तो आणि आयज हो 7वो दीस आता 12 आमच्यो समाप्ती जाल्लेली आसा. आणि हो वर्षानुवर्ष आमी सप्ताह असो आमी साजरो करतो. सगळो गांव एकजुटीन रावन हो सप्ताह साजरो करतात. मी सगळ्यांकडे जे कोण आमचे गावातले भायर बीर आसता तांकां सगळ्यांक माझी एक विनंती आसा की ह्या सप्ताहाक आवर्जून उपस्थित राहून हो सप्ताह मोठ्या आनंदान आणि उत्साहान साजरो करपाचो जसो ह्या वर्सा जाल्लेलो आसा.
आनी आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.